नमस्कार, हांव प्रिंस शेख. दर आयताराक हांव तुमची वाट पळयत रावतां. आतां हांव सजमतां तुमी म्हज्या पॉडकास्टाची वाट पळयत रावतात म्हणून. डायरेक्ट दिल से तुमच्या फुड्यान हाडटा जॉयविन फर्नांडीस, चॅनल 8. आमचो कोंकणी पाल्क खूब गिरेस्त जाला. कलाकारांनी खूब गिरेस्त केला. सिंगलांनी, जोडयांनी. आयज आमचे बरोबर आसा असली जोडी जाका हालींच सुपर पावर पॅक जोडी म्हणून दुबयन तांचो सत्कार जाला. आनीक जे चली आसा ताका आदींचतान आमी ड्रीम गर्ल म्हणटात. आमची पालकाची सोबीत जोडी पीटर रोशन. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gamche são wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. नमस्कार तुमकां आनीक येवकार आमचे डायरेक्ट दिल से ह्या प्रोग्रामात. तू काय तो प्रोग्रामाचें नांव डायरेक्ट दिल से. म्हणटच आमी डायरेक्ट दिल से उलोवया. तुमच्या दिलान कितें आसा, काळजान कितें आसा तें उलोवया. अशें म्हणटात, सर्वे केल्या ते प्रमाणे की चेडोकूय चेडवाच्या मोगान पयलो पडटा, चेडूं चेड्याच्या मोगान पयलें पडना. आनी पडलें जाल्यार देखून दाखयना, उतर दिना. चेडाकूय पयलो चेडवाक म्हणटा आय लव यू, आनी मागीर चेडूं. अशें जोबरशें जावंक ना खंय की चेडवान पयल्या चेड्याक म्हटलां. हें सारकें? थोडें सारकें, थोडें वायट. पडटाय जायत चेडवा मोगान, पूण फाट जाताय ना. पूण तुमचे बाबतींत आमचे मदें हांव पयलीं तेका उतर घाय. सो हें खरें जालें. सो चेडो पयलो उतर घालता जाता. पूण हांवें तेका उतर घालन ताणें म्हाका साटकन उतर दिलें ना. जायते हांव तेजे फाटल्यान जायते म्हगे सगळी बऱ्यो खबरो सांगता. ताणें म्हाका जाय ते ट्राय केलो. म्हणजे जाय ते म्हजी तेणी स्टडी केली. हांव कितें कसलो भुरगो आनी तो. आनी एक दीस मागीर हांवें ताका सांगलें म्हाका खुशी आलो तर पूण तें हाड सगळें. मागीर तेजे मोती कितें आहलो तें सांगता तुमकां. हांव म्हाज्या अनुभव प्रमाणे, अनुभव म्हणजे एक्सपिरियन्स, म्हणजे हांव कादंबरी, मराठी कादंबरी वाचतालें पयलीं. म्हाजो मामा नाटकां तुम्हाला पाहिजे मराठीत बोलू शकताय. मराठीत बोलत नाही कारण हे आता कोंकणीचो काय प्रॉब्लेम. काय ना प्रॉब्लेम. हांगा भाशेचो वाद ना. म्हाका खबर आसा मराठी खबर आसा म्हणून, पूण हांव कोंकणीत उलयतलें. सो हांव कादंबरी वाचतालें, नॉवल मराठी. आनी म्हाजो मामा नाटकां काम करतालो, हिरोचो रोल करतालो. सो आमची मामाचे मेजाचे व्हडले व्हडले नाटकाचे बूक आसताले. सो ते म्हाका ते खूब वाचपाचो शौक आशिल्लो. मामा कामां वयताना PWD तो हे चिप्सो दितालो, तो कामां वयतालो तेन्ना ते बूक ते मेजार आसताले, हांव वाचतालें मराठींतल्यान. तेन्ना म्हाका चड बुकांतल्यान आनी त्या कादंबरी वयल्यान कितें मेळटा जाणा, चेडवाक आतां तुवें सांगला तेंच सारकें, तुवें सांगला तेंच. चेडवाक लायक आसता पूण चेडूं डायरेक्ट सांगना. आसून सुद्दां तें लिपता कित्याक तिका लज दिसता सांगपाक, म्हणजे डायरेक्ट चेड्या कडेन वचून सांगपाक. पूण तेजे मनांतल्यान खूब आसता पूण तें फाटीं उरता. कित्याक चेडूं सदां एक आमची इंडियन बायल मनीस सदां शाळें म्हणटा आमी लजेची मातशी हें आसता. कित्याक आमकां ती नदर चड झुपकन वयर करून ह्या खंयच्याय कामान आमी म्हणटात लेडीज फर्स्ट, पूण ह्या कामान न्हू, ह्या कामान जेंट्स फर्स्ट. आतां तुमी दोगांय तियात्रांत नाचतात. हाच्या फायदो आनी लुकसाण कितें? जेके बाब सारकें सांगपा म्हणल्यार आमी जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना पासून व्हडले फायद्या न्हू. आनी आमी तेन्ना इतले पयशे घेवपाक ते सयच न्हू. पूण आमकां एक तर आमगेलो आमगे मोगान म्हणजे आमी दोगांयनी मोग केला तो फुडें व्हरपा जाय म्हूण आमी तियात्रान नाचत चालू केलो. आनी जितल्यान तियात्रान नाचता तेन्ना हांव तेका चड क्लोज जातालो. सो म्हाका तेका उलोवपाक मुगे कितें सांगपाक म्हाका बरें जातालें. सो तियात्रान म्हाका मुगे बायल दिली एक बरी. त्या तियात्रान वरवीं फायदो तुका बायल मेळ्ळी. तुका बाय फायदो जोडी आसप म्हणल्यार एकदम बरें. एकवटान गेली, एकवटान काम करून येयली आनी एकवटान पयशे जोडले, बरोबर गेली. तूं खंय गेलें, हांव खंय गेलें, तूं कोणाक उलयलें, तें केलें, झंझट ना, बरी सदां. आनीक एक फायदो
काजार जावचे आदी मोगान आसा म्हणटात न्हू देट मारपाची गरज ना तियात्रान खर्चूय ना देस्पेजूय ना तुका चायेक वर हिंगा वर थिंगा ना तियात्रांतूच जालें ओके म्हाका सांगात कशी मेवली तुमी पयलीं आनी पोतीन कशी जाली ते पयले ऑर्केस्ट्रा सिंगर ओमकार मेलोडीस हय सत्यम नायकाचो तेन्ना बरें फामाद ऑर्केस्ट्राचो ओमकार मेलोडी ओमकार आतां पयला एक तियात्र काडलो त्या तियात्रांत जुजे रोडाक तियात्र ते प्रॅक्टीस येताले आनी मुगेली प्रॅक्टीस सायडीन चलताली सलाम संवसाराक त्याचो सातवो मान आमी. आतांचो 7वो मान आमीन आनी मुगेलो सलाम संवसाराक तियात्र आमी ब्लू पॉला कडेन रिहर्सल ते ओलिंदागेर आमी एक साला हाय ते एक सालान सो हे सटक म्हणजे नदरे गेले थिंगा आनी कोण तरी म्हाका सांगलें बरें चोडा बरें दिसतालें चोवपाक आनी तितून ते एक्टींग करता तेंका तापयता आनी कितें म्हाका तें जावना तेजे ऑपोजीट एक कामत हॉटेला आहा त्या कामत गोल्ड पयलीं आहले हांव एसाय सोडप आनी थिंग वचप कित्याक थिंग वचप हिंग च्या वर येता ते थिंग च्या पिनाले थिंग येताले चडशे तितून म्हाका दिसती पडो सारकी तेका पासून खबर ना खबर ना एक दीस सडनली चोय मुगे देव पुजाडी आमी कोडा 8 दीस आमी अशें चयता हांव तेका चयता तेणें म्हाका इंट्रस्ट केलो नासलो तेणें कितें नजर म्हणजे केन्ना पळोवन चयलो ना देर दीस तेगे त्या तियात्रांत कितें जालें आनी ते तियात्रांत भायर स्वता सो आतां म्हाका कोण तरी सांगिल्लें तें बेन न्हू कोण तरी म्हाका सांगिल्लें त्या तियात्रां ना म्हण हांव डायरेक्ट मुगे भयणीक येयलो आनी तेंगे घरा घरा भयणी नांव सांग. भयणी नांव नोनिता. नोनिता म्हण ते भयणीक येयलो आनी एके घरा गेलो कार्मोनाक गेलो आनी उतर गायलें ताका सांगिल्लें मुगे तियात्रान वचून पयलीं आई मेळ्ळी तुका. हय हय हांव नाशिल्लें ऑर्केस्ट्रा गेलें. ऑर्केस्ट्रा गेलो म्हाका खुशी जाल्ली हांवें कितें म्हणलें तूं येयलो तेदो कांयच म्हणना ना म्हण सांगिल्लें तेणें कांयच म्हणना तें तेश कोन्न एक्चुली तें केन्ना झगड बोबाड मारपी तसो न्हू ती बरी हालती कडेन ना बाप ते म्हण गेलो मागीर पोते येयली आनी हेणें ना म्हणलें दादा मेळटा म्हाका ना नाच ना आपण आपल्या मोहना ना तियात्र नाचपा तियात्र नाकाय म्हूण पण दुखोल म्हणलो आगे हांव गेलो आनी भयणी आयको न्हू आयको एक पाटी वचून म्हणलो ती भयणी गेली आनी आयको पळय बरें जाता तूं नाचलो मागीर एकटो येयलो पयलीं आई मेळ्ळी तेन्ना तूं भयण आहा केल्या. सेकंड टायमा एकटो येयलो बरें जातालो तूं आहलो म्हण मागीर हांव ना म्हण हांव घे म्हणून एश कोन्न हांव पयलीं म्हाका घे हांव नाचता म्हणून लागलो नाचता म्हळ्यार तें उतर सारकें घट्ट प्रॅक्टिसा बी सांगलें सोमतेच मुगे तियात्र त्या दसून आमगेलें हें स्टार्ट पूण तुका म्हाका खबर नाशिल्ली तूं कोण आनी कितें पूण थंय हांव तुजे रोडार आसाय तेन्ना सायडीन एक गेली प्रॅक्टीस जाताली कोणाली जाणा रुजारिली आनी रुजारिली प्रॅक्टीस जाता तेन्ना तुगे भयण मॅगी आसतालें आनी मॅगी हांव बरें करतालें इवन कितें ती करमणे तयार जाल्ले वो पास्कल करमणीचो वो रॉबर्ट म्हणून करमणीचो तो लायट बी मारतालो तियात्राक तेगी प्रॅक्टीस जाताली आनी तेंकां हांवें इगोर्जी पडाक गेल्या तियात्रां पळयलेली रॉबर्टाल्या सो तेगे भयणी वचून हांवें जाप केली मागीर तेगे मॅगी घेवन घराक सांगलें खंय पळय बरें चेडूं दिसता आपल्या जाप केल्यार बीन तें खबर नासलें हांव म्हणून सो ते मागीर आमगे तो गाड पडले आनी मोग जालो थिंगसान मागीर हांव एकामेका मेळ आतां तरू पूण म्हाका कितें जाता प्रॉब्लम जातालें घरा कडेन डायरेक्ट वचूं मेळना आमी हेची भिरांत जालो न्हू पूण हांव एसाय लिपता आनी आमी येताले तेन्ना म्हाका मेळटालें ओके आतां खासगी जिवितांत आनीक तियात्राच्या म्हळ्यार तुमी एकामेकाक कसो सपोर्ट करता बरे भशेन आमकां कांय प्रॉब्लेम येना आमी आयज पासून तशें करून आसा म्हणून बरे भशेन आसा घराच्या भुरग्यां सांबाळून बरी करून आसा आनी जेन्ना हांव जाय पाटी तुगे तूं सांगता एका जिगप आपले सगळे तियात्राचे केले म्हणून तशें करून आमी गर्वान सांगता आमी काय काम एक ना आमी घर पासून तियात्राचे आसा मातशें हांव कितें बारीक कशें म्हाका कितें मसाल्याची ऑर्डर येयली आनी काय मेळ्ळें करता तुगे तियात्रान नाचताली चोय तेन्ना पासून आमी केन्नाच सेपरेट नाचलो न्हय आज पासून पिटर रोशन जाय त्या कितें ऑफर येताय पूण एकल्या केन्ना येना तेज्यान लंडन एकल्यान वचूं वता तियात्राक काम गेलें ना लेडीज शिवाय येयलो सगळीं लेडीज हय म्हाज्या जाय जाल्यार गल्फा एकल्यान वचों वतालें पूण हांव वचोना कित्याक म्हाका केन्ना तेका सोडून वचपाक नाका केन्ना गेलो आयज पासून सो तुमी जोडये भायर केन्नाच केन्ना गेलो न्हय केन्ना कोणाक सबस्टिट्यूट बी करून हेल्प केला तेन्ना सुद्दां हांव एकटें गेलां एकले गेला पूण एक शो तेश कोन घेवन गेलां गायना आनी कोणाक तेश कोन पूण सेपरेट आमी केन्ना नाचलो न्हय बट आयज आतां पासून तुमच्या काजारी जिवितांत केन्नाच
डिसएग्रीमेंट ओ मिसअंडरस्टँडिंग जाला ते तुम्ही स्टेजीर वयला ना ना म्हाका नासतना हांव जाणा तुका तूं कित्याक म्हणलो आम्ही दोघांनी झगडटा आनी कितले फावटी हे मामाक एक वद्द कुकड आसा तुमगे सकल झगडी जाता तुमी स्टेजी देखो झगडे त्या चलता आसा डॉन बॉस्को हुंय त्या गायल तो माटूक गाव कडेन जाय उगडास ना म्हाका बट सीन जावन गेली चिको तियात्रान देखो सीन जावन स्टेजीचेर गेली तू तियात्रान देखो झगडे ती आमची कॉमेडी आसता न्हू सो तितू तूं काय लोक काय लोकांक कळना. तू सदांच कितें म्हणटा जाणा तुका आनी आपल्या आमी ती केसांव कित्याक पेट्टा जाणा कित्याक आपल्या 13 अनलकी नंबर आनी तूं हांव 13 मार्च ना म्हाका 13 पयलो अनलकी आसलोलो हय हय मागीर कितें जालें म्हणून म्हाका आतां 13 इज माय लकीयस्ट नंबर आता पिटर तुजे फेवरेट रोल्स खंयचे आनी बाय तुजे पयले मुगे फेवरेट रोल हांवें पयलीं चेडवा देखो रोल केला हांवें केलो नासलो खंयचे ना पूण एक पाट हांवें तुगे तियात्रां पाय तियात्रां एक विलन जाता तूं आसा पाय तियात्रां विलन जाता अनपट तेका तूं आहलो एक मातालो जमनी तुजे पाय चेडवा निघतालो हांव सार बरो तो आजसून पासून लायता अशें करून बारीक म्हणटा जाणा आनी ते रोलाक लागून कोण कोण तुझा येताले आनी मागीर तूं मागीर म्हणटालो गो म्हणटाले मागीर जेको म्हणटालो चुय चुय कित करूशें लोकांक सांगता हय म्हणून हय कोणें विचारूं जाल्यार ते रोकडें म्हणटालें तेजे पयलीं चेवडी येयली म्हण तूं ताका मेळो ना म्हजो गवतो बरें ते जालें आनी एक दुसरो रोल सारको उगडा आसा म्हणटा रोज फन्सा एक कुठं विलन तशें करून रेप जाताली आमी गोंयकार तुमी कोण तोय तसोच म्हणजे विलन रोल ओके आनी तुजे बाय म्हाजो कॉमेडी रोल ट्रॅजेडी रोल हांवें चड आवडटा माडलूचे तियात्रा म्हणटा आमच्या तियात्रा खंयचे आनी कॉमेडी पयलीं हांव सोनरी तियात्राचे बेनालो मागीर सोनरी म्हाका फाटल्यान हांव तुजे फुड्यान तुगे तियात्रा आनी म्हाका उगडास आसा कार्मेलीन तुका कडेन एक डावट आयलो आसतलो की रोशन क्रिस्तांव हिंदू कॉमेडी साश्टी उलोवन करतले ना ना डावट आसा जाल्यार हांव केन्ना दिवपाचो आनी ती म्हाका दोन डायलॉग म्हणून लायले आनी तो बाय काजार जात्रीत हेनी डायलॉग तो कार्मेलीन घे इसान फाटल्यान वच आनी आमचो फाटल्यान रूम आसा तो साफ करून दवर मागीर कित्याक गो बाय कित्याक काजार तूं जातोच तुका तो रूम राव आमी सोड इसान घेवन धांवताले अगो कार्मेलीन इतलें फास्ट हांव तूं खंय वता म्हणटाली आनी हांव म्हणटालें बाय ती म्हाका आतां सांगलो ना काजार जातली तो फाटल्यान तो रूम राव दीत म्हणून साफ करून जाता हांवूय म्हाका लॉस जाता म्हणटाले धांवताले आनी इतलो रिस्पॉन्स मेळटलो म्हाका एक नोट केला तेन्ना एक्टींग कोत्तालें सेम केलां तुवें सारकें बरें रोशन बाय एक चेडू पालकार सदांच सोबीत दिसोंक सोदता आतां तूं पालकार सोबीत दिसता तूं कितें करता सोबीत दिसपाक फेर एंड लवली लायता चेकअप कांयच ना आतां सुद्दां चेकअपाक तुजे फुड्यान आसा ते हो ती कितें गो ते टर्मरीक पावडर बी लायता तसलें कांय ना मागीर स्कीन बरी आनीक आतां सुद्दां हांवें कांयच मेकअप लावना ओन्ली लिपस्टीक मस्कारा आयप्रिये अदरवायज हांवें एक फावंडेशन म्हण एक पावडर म्हणनाका हांवें थोडा कांयच सो लावना कशें दवरता तूं एक नॅचरल ब्युटी कशें दवरता तुका हांव फक्त रातचें केन्ना केन्ना म्हाका टायम मेळटा हांव विचारता कित्याक आमचे चेडवांक जाणा जाल्यार बरें न्हू रातचें न्हिदता आसतना मातशें हांव एक कसली क्रीम कितें अशें करून मातशें लायता कित्याक जाल्यार रातभर तुजी ती स्कीन बरी उरता आनी आमी एसी न्हिदताय सॉफ्ट जाता आनीक हांव फेशियल बीन तसलें करपाक बीन वचना तो मातसो फायदो म्हाका तूं जितली ब्लिचींग जितली फेशियलां जितली करता न्हू तुगे आनी बस जाता सो तुगे नॅचरल कितें आहा तूं कितें क्रीम लावन मातशें तुगे अशी ते मसाज करता इली मसाज बेश्टें तुवें ओन करपाक मसाज न्हय हितून पार्लर ते मातसो फायदो म्हाका तें वचना केन्ना तुमचो एडवायस कितें ज्यो तुमच्यो सारक्यो जोडयो पालकार आसा तांकां कितें एडवायस तुमचो एडवायस म्हणजे जाका बाब जायते जोडी आहाय पालकार आमना म्हणा पूण सगल्यांनी आपल्या जाय तेश कोन्न एक्टींग कोन्न पालका लोकांक साबासकी जोडूंक जायो सगळे डायरेक्टर सांगतलो आनी कोण सांगतलो तेश कोन्न रावप न्हू आपल्या गेले कुडीन तूं कितें घालपा जाय आनी तें दाखोवपा जाय आनी पूण कांतार म्हणटा जोडी आनी मागीर जोड ना तें जावपा जायना एडवायस कितें ती जोडी कशी ती कोण उरपाची ती कोण व्हरपाक हांव सांगता की पयलें म्हणटा दुबाव म्हणटा म्हण दोगांच्या मदें आसपाकूच जायना
कित्याक एक्टींग जेन्ना बाबा कोण हांव एक चेडवा बघून एक्टींग करता बायलेन म्हाका दुबाव खावपा जायना ओ हांव एक्टींग ओ ते एक्टींग करता जाल्यार हांवें दुबाव खावपा जायना कित्याक तेन्ना लोकांक पळयता आसतना अशें जावपा जाय ती पळयता आसा बरी ती मूव करून नाराज दिसता स्टेजीर बरी ती लाव सिंपल जावपा जाय हांव ती बिश्टें करपा जाय म्हणून करता जाल्यार ते लोक तितले हांवें पळयले बट तूं तेणे म्हाका भिवों जायना तेणी गोवाला तेंचे सपोर्ट आहा म्हणून हांवें ते ते तशें केलें. तें तशें करून जमलो ना हांव केन्ना दुबाव हायलो ना कितें जाता जाल्यार तें ऑब्जेक्शन हाडना कितें शिमे भायर कितें आसा जाल्यार तें अशें सारकें न्हू येना तेका घोव म्हणटकीर आपल्या बायलेची चोरी तें कित्याक कित्याक आनी तुवें केन्ना ताका सांगना पिटर हें सारकें ना आतां सांगिल्लें तुवें आतां सांगलो ना तो आपल्या घोव मुडा चेडवा मेळत बोट ट्राय बरें आतां तियात्रान तुमचें खासगी जिवीत कशें बॅलन्स करतात कित्याक सगळें इजी जालां हे भुरगे त्याच फिल्डार येयले आनी कितें सो कांय प्रॉब्लम ना सो तियात्र गेली तियात्र बरें केली घरा कडेन येवन मागीर कितें डिस्कस केली उलयली सो आमकां आजून पासून अशें दिसना कित्याक आतां जेका कितें जाता थोड्या आनी बिजनस आसता थोडे आनी कितें आसता आमचें तशें ना आमी तियात्राचेर आसा आमचो माय बाप ऑडियन्स आमी ते आमकां मानून घेतल्या आमकां मानून घेतल्या आमच्या दोगी भुरग्यांक ब्रायन आनी डेन्सरांक मानून घेतल्या सो आमी जे कितें आसा तें आमच्या ऑडियन्सा लागून आसा तीच आमची ऑडियन्स आमचो माय बाप सो तांकां लागून आमचो घोराबा आज पासून तियात्राचेरूच आसा आमच्यांनी कांयच काम ना सो आयज पासून आमचो ब्रायन पासून लोकांक देव बरें कर म्हणटा आतां जोडटा थोडे तेजी फकाणां करतात म्हणजे लोकांक आत जोडटा भीक मागता पूण तशें ना पूण ऑडियन्स तर आमचो माय बाप जर ताका हात जोडून आनी तांकां बरें भशेन हें करपाक हितून कितें आसा आयज काल थोडे कितें म्हणटा जेका म्हाजे हें बिजनस आसा म्हणजे हें आहा अमको तें आहा तियात्राचें तियात्राचें आहे आनी तियात्र उमेदी काडटा तुमी तियात्र तर उमेदी काडटा जाल्यार 2 दिसांक चलना तर पॅक म्हाका कित्याक वयता तुमी जोडी तियात्रान नाचूंक लागल्यार कितलीं वर्सां जालीं आतां आमकां पिटर रोशन म्हणून केल्या 35 इयर्स तरी जातले जायतीं वर्सां जालीं हांव अशें केन्ना मनान येता केलें तें पुरो रेस्ट घेवया ना जितली ताकद हातपांय आसा सो ते मेरेन करता. कित्याक घरा कडेन एक दीस रावप म्हणल्यार तुका टेन्शन म्हाका जाता जितली स्टेजीर आसता तेन्ना तूं रोशन न्हू तूं पिटर न्हू जायते पावटी कलाकारांक अशेंच जाता बरो आसतना तो रेस्ट घेतलो न्हू तियात्र ना जाल्यार न्हू तो आपुणूच दुयेंत पडटा सारकी हें हांवें जायतें पळयलां म्हज्या कलाकारांच्या नांवेन पळयलां दुरपा तुका ती फॅमिली मेळटा तूं तो फकाण करता एकम्याका म्हणल्यार तुगे सगळें दुयेंसां पयस आनी तूं एक 3 वरां सगळें विसरता आतां तुमी कोणाकोणाकशें नाचल्या म्हाका नाचली तुका नाचल्या आनी तुका नाचल्या म्हणून आतां तुजो टॉपीक केलो म्हणून एक सांगता तुजे 2 म्हाका काळजा म्हाज्या 2 सदां बरी कळ्ळी म्हाज्या काळजान आसा जावं सायबा बरी आसा बरी कळ्ळी एक तूं म्हाका सदांच म्हणटालो रोशन तियात्र नाचतलें एक भुरगो नाका तो आयज म्हागे बेजार आसा सो तें म्हाका सदां मनां आयलें वयर जिकप पूण सद्या आतां मातशें डिफिकल्टीज आसा भुरग्याक पळोवन तियात्रा अशें कितें तुका सांगतालें पूण जेन्ना म्हाका बाबा जालो जेन्ना म्हाका तें आवय कितें एक भुरग्याचो मोग कितें आनी कितें तें म्हाका तेन्ना तुजो सदां म्हाका गजता जेकप हें म्हाका कोणें म्हणना म्हाजो बापूय म्हणटालो आई सदां तियात्रच नासतलें एक भुरगो नाका कित्याक भुरगो ना म्हणजे हांव मागीर चिंतून मातसो टायम आसलेलो सो तो पयलीं म्हाका म्हणटा तूं फॅमिली भायर आनी दुसरें तुका आमी तियात्र हांव नाचनाशिल्लें तेन्ना आनी हांव कोणाक म्हाका उगडास ना पूण म्हाज्या व्हडल्या भावाचें विनयाचें लग्न आशिल्लें आनीक ताका हॉल जाय आशिल्लें विद्यानिकेतन हॉल आनी ताका तेणी कोण सांगिल्लें तुका तें हॉल तुका जाय जाल्यार बाबा रे त्या दिसाक तें हॉल प्रिंचेक बागडे आसा तेणें म्हाजो भाव तुजे फुड्यान गेलो तेणें सांगलें रोशनाचो भाव आपल्या ते हॉल जाय आशिल्लें लग्न जावपाक तुवें आपल्या तियात्र करिनासतना भावाचेर म्हाका कांय अजून हॉल दिलें सो तुज्या जाय तुगे तें तियात्र करता तेन्ना तुगे तियात्र सारकें खूब जातालें सो त्या हॉलाचेर तुका जायते प्रॉफीट आसता आशिल्लें पूण तें तुवें सगळें आपले फाटी दवरून तें म्हाज्या भावाक हॉल दिलें उपकार आनी हो तुजें वटपण म्हाज्या काळजा आसा देव बरें कर पिटर रोशन बरें एक्टर स्टेजीर एकदम बरें कुजनान कशें चड बरें
आतां आमी हितूत तें बाय म्हळ्यार केन्ना जगोण एकामेका मान तसो आमी केन्ना जगणी जालना केन्ना आनी जायना जाल्यार पुरो जोते कोण पडटा जाल्यार सगळीं झगडी जाता. हांव जाणा केन्ना आमी केन्ना झगडटले तेन्ना हांव बिश्टे अशें टॉपिक चेंज नाका रांदपा हाड्या काय ना केन्ना केन्ना जगणी हें बरें ना ना तें बरें. तशें म्हणना रांदपाक कशें काय म्हणटा रांदपा सारकें टॉप तेका न्ही रांदपा केन्ना हें कोत्ता गो तूं चण्याचो रोस तितून टॉप तो म्हजो फेवरेट वय थोडे माझे शुटिंगाक बी केन्ना कोणाक अशें करून घायला माझी पिल्या सुद्दां रांदपाक बरें रांदपा बरें आनी तुवें रांदलें म्हणटा तो केन्ना म्हणटा रोशन बरें रांदलें ओ पाका पाका उडयन काबार तो ताका सद्दां गौरव बघता आपली बायल बरी आसा म्हणून म्हणटा दुसऱ्याक सांगता न्ही, तुका केन्ना म्हटलां म्हणोंक जाय म्हणोंक जाय हांव मोठे हांव बरें जालां बी मोठा म्हजी बायल न्हू पयलीं काजार जाता तेन्ना रांदपा बी कांय नाका आहलो हांव सांगता कोडपाक जाय हय, हय. बायल गोडी म्हणटरी कितें कितें आसा नाका आहलोलें रांदपाक बी सो आमी दोगांय घर बांदता तेन्ना सेपरेट रावतालीं फ्लॅटान सो आतां तें नुस्तें घेता उजरोवंक ना सो हांवें हाडलें नुस्तें आनी हांवें उजरायलें हांवें उजरायता आसतना हांव इटेलो आनी हांवें नुस्तें खावंक ना मागीर तेका चपाट करूं शिकयली तेणें चपाट केली पयलींच हांव अजून तेका म्हणटा ते चपाटी नांव दवरलें बिस्कीट चपाट राती कुडकी जाताली आपली बायले टॉपिक केली म्हणून हांव ना पूण सांगता पूण आयज मुगे बायल वन ऑफ द बेस्ट कुक बरें जेवण रांदिता तुगे बायलेचे गुण सांगता आमी तुगे घरान प्रॅक्टीस येताली केन्ना एक्टरा कडेन तेगे कसलीच येना केन्ना म्हणपा ना कोण जिखोवपा बायल दाग बी केल्यार कोणा अशी वागली वो पळय ती मिक्सअप जाली वो पळय कितें पडली म्हणून बेस्ट आयज पासून म्हजी बायल तियात्रान इनवॉल्व ना. हांव तियात्र चलयता बायल संवसार चलयता आणि आमकां नशीब म्हणल्यार आमी तेन्ना प्रॅक्टीस येताली मामा पापा दोगांय आशिल्ले मामाय आशिल्ले पापाय आशिल्ले पापा ऑलतेराचेर तसं आमकां केन्ना झगडी जाली नाय आनी सेपरेट रावन अशें करून आमी केन्ना एक रात पासून आमी हा हे म्हाज्या लायफान केन्ना सेपरेट रावले आयज पासून तेका सोडून ना म्हण आवयगेर ना म्हण सोयऱ्यागेर खंय रावलो? खंयच हांव एक रात रावना कित्याक पातयना म्हणून ना ना पातयना म्हणून पूण एक तेका म्हाजे बरोबर रावपा जाय जायना हांव लंडन वचून गेलें सगळीं कोण कोण खंय खंय भोंवतात हांव वचना आमी वचनाय हांव तेजे फुड्यान रुमानूच आसता आतां बसून आमी वचोन येयल्या तियात्र आनी तेजे फुड्यान रुमान हांव वचना आनी गेलें जाल्यार सुद्दां केन्नाय म्हाका ती आमची कॉमेडी स्विबी आसा तेका हांव चेडूं म्हणटा जायत जाण भुरगीं म्हाका हांव तेका म्हाजी भुरगींच मानता हांव केन्ना हांव ह्यांग म्हणना आनी ती भुरगीं म्हणून आसता तेंकां पयस करना पूण हांव जाणटे न्यू जाल्यार पसून आनी जाणटे जाता आनी तुमी म्हाजी भुरगीं म्हणटा रोशन एज इज जस्ट नंबर हय पूण हांव तेंकां म्हाजी भुरगीं कशी मानता थोडी म्हाज्या पांयार सुद्दां न्हिदतात सो तेंचे वांगडा मातशें केन्ना मातशें खंय भायर सरल्यार प्राय म्हाका आमी अदरवायज ना पिटराचे गुण तुका खबर आसा ताचे बरे वायट गुण बी ताका खंयचो गुण ताचो खंयचो गुण तुका लायक जाता बेस्ट तेजो गुण म्हणटा तो घर संवसारी दादलो घर संवसारी दादलो आपल्याक कमी करून बायलेक कितें ना म्हणून हांवें तरी सांगलें न्हू म्हाका एक कितें जाय वस्त ती तेजे कडेन आसली जाल्यार ती वस्त तो घेवन येवन म्हाका ती पावली भुरग्यां आपल्या उणी करून भुरग्यांक मागीर भुरग्यांचो हुस्को रातचो भुरगो घरा येना जाल्यार जनेलांतले आख्खी रात जागी रावन पळोवप तेका फोन करून स्वता सगळे थोडे तियात्री जाणां सुद्दां ते लेट खंय आसा म्हणल्यार फोन करून पिटर स्वताचे म्हणून कितें विचारीत राव दुसऱ्या कोणा मारप आनी कितें करप आनी आमचो आवय बापायचो कायदो तो भुरगे खंय आसा पूण खबर घेवप आनी भुरग्यांचो कायदो कितें आसता की बाबा आपूण रातीक भायर रावले एक फोन मारून आपणाक मातसो लेट जाता लेट येतलो वो पयर वयता तो सांगून तरी एक हुस्को आसता पूण हो सारको चड आनी तुका ताचो खंयचो गुण लायक जाता तेगे बरो गुण म्हणजे हांवें जायत बायलांक चयले जिके बाब म्हाका आजींक वचपा जाय खंय पालोरा वचपा जाय म्हाका हें जाय म्हाका हो ड्रेस जाता तसो आज पासून मुगे बायलेन म्हाका केन्ना मागलो ना केन्ना आपण पालोरा वचपा जाय आपल्या पयस जाय म्हणून केन्ना मागलो ना आपल्या होमिकाप जाता केन्ना तें आज पासून तेणें म्हाका केन्ना मागलो ना डिमांड केलो ना आनी ते वस्तू लागून तें झगडोन रावलो ना आनी सांगपा म्हळ्यार तें केन्ना वचोय ना तें ना मेकअप करपाक तें फकत पयत तें एक हेअर कट दिवपाक आनी तेंय हेअर कट सांगता अजापा खबर म्हळ्यार हेअर कट तें येतींक कोदलाचें बसत जाल्यार आनीक बसता
थिंग पासून तेका सेपरेट सोडा तूं डायरेक्शन दिता अशें करून ना कातूचें कांयच तशें ना पूण थिंग सोन तेका हांव जाय थिंग तिका हांव जाय पडा पळय कितको कातोता हे सगळें तें तुवें चोयला आसता हय. केन्ना केन्ना आं बारा दिसते पूण हांगा दिश्टी पडा हय. केन्ना घराक म्हणला आतां कितें आपूण कातोत गो म्हणून आतां आनी ते हात लावपाक दिवपाक हें सांग. बरें आतां तुमी तियात्राक जायते हय. संवसार भोंवली हय. आतां तुमकां दोगांयकूय एक हॉलिडेक खंय वचपाक जाय हॉलिडे एक चान्स मेळलो ना एक चान्स मेळलो हॉलिडेक वचपाक खंय वयतली खंय वयतले चिंतूना पूण भुरगीं व्हरते वयतले हां भुरग्यांनी व्हरता वयतले कित्याक आमकां दोगांकूय बसून वचपाक मन ना जितली पावटी भुरगीं फुडें आसता न्हू बरोबर तेन्ना आमगे ती उमेद भलती वाडटा ओके बाप आतां आमी खंय गेली आनी आमी दोगां आहा न्हू आमची मनां समाधान जायना आमकां बाब ना शोनू ना कुकून म्हणल्यार ब्राय आनी शोनू म्हणल्यार बेंजर. बेंजर शोनू शोनू तुज्या शोनूक हांवें काल पळयला आं भागला मगो तो कितें करता आनी कितें समजता डायट कोता कितें समजता हे जवान तियात्रा लागून तो हांव गेलो ताका हय तो कितें म्हणटा जवान असो आसताय तूं कुडीन आसताय तूं पोट आसताय तेका लागून तो डायटींग केला जीन असो बेवला आनी बारीक जाला स्लीम जाला जावं त्या निमित्तान तरी मातसो डायटींग केलें हय. आपले फिगर सांबाळ्ळे सांबाळा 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 ओके आतां लायफां तुमच्या मदें सिरियस कोण सिरियस तो म्हाका चड. सिरियस जावपा ना. कळना तेका सगळें कळटा म्हाका आजून पसून ते गिड्यान हांव लावला हांव सिरियस हांव सांग तूं सिरियस तूं लॉलाचो हांव पयलें तो लॉलूच तियात्रान म्हज्या तियात्रान तसो आसता लॉलूच सारकें सारकें पुढे यायचे बाबा हांव झगडताले कुडकू जातले तितलो गो तुजो तितलो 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 आमी जायत पाट झुकडले पूण तितलो गो पूण जेका तियात्रा बेस्ट म्हणटे तूं म्हाका हांव कॉमेडी करूं वयता तेन्ना रोड सिनाचेर अशें करून आनी कितें म्हाका चाळोवन परत एक्टीव जातालो बरो करतालो गुड कित्याक तूं I'm happy जाणा जालें. आनी कितें आसा आर्टिस्टांचें तशेंच आसपाक हय. जाय तशें आसता सपोर्ट आसपाक जाय आसपा जाय सारकें. तेन्ना तो एकटियात बरो जाता न्हू जाता आतां तुमकां दोगांयकूय एक सुपर पावर मेळलो हय जशे परी तुमकां आतां सुपर जोडी म्हणटा हय. एक सुपर पावर मेळलो कोण जातली लायफांत सुपर वुमन सुपर कसली तेची तूं सुपर वुमन आनी सुपर मॅन जावपा आमी कोणें चिंतलो ना पूण दोगांय सांगात रावन एक सुपर कपल जावपा आमकां ती गुड व्हेरी गुड आतां तुमचे तियात्र लोकां मेरेन पावलेले आसात रेकॉर्ड बी कितें आसा आसा बरोबर आसा आसा बरें आसा आमी जॉयबिनान आख्खे शूट करून दवरलो हाय तियात्र सगळे जमिनाकडे पडलो आसा आतां सद्याक सद्याक जवान सुपर 8चेर आसा हांव सगळे मुगेले चड हाय तियात्र ओके तर इश्टानो जॉयविन चॅनल सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म हाचेर आमचे कोंकणी तियात्र पळोवपाक मेळटात पिटर रोशनाचे कितलेच तियात्र तितलेंच आसा तो सबस्क्रायब करपाक आनी पळोवपाक विसरू नाका भोव थोड्या पयशांनी आख्खी फामील पळोवपाक येता सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर जॉयबिन आमी पयले जायतो पयलो सावन म्हजो राखणो तेन्ना दाखलो कॅमेरा हांव ते टायमासून जॉयबिना बगली रायना जमिनाने आमची रिलेशन आमची सोयरी पूण बहुत केन्ना कितें अशें करून तसो कसो केन्ना ना आज पासून हांवें आमच्या जिवितान न्हू जायत्यो घडण्यो घडटा हय तुमच्या लायफान कसली एक घडणी घडली जे घडण्यान तुमकां एकली सांगशी पयली घोडणी हांव म्हाजें सांगता तेजे उपरांत म्हाजे जायतीं बेळां घातलीं जायतीं तेन्ना सावन हांव शिकलें कोणाक चड कोणाचें पातयपाचें न्हू आनी जेलसी आनी तुका हें सगळें आसता म्हणून खूब म्हाका खूब भोगलाय ना ते म्हाजे बेळा येयल्या ना ते हांवें करूं ना ते कोणी चोरी केल्ली कोणाय केन्ना हें करना तें आनी हांव खूब रडलें आनी खूब म्हाका सिकमेंट जालो अशें दिसलें की फिल्ड सोडचें फिल्ड पूण हांवें म्हाज्या हातीन जिखप लोकांनी भांगरा वस्तू मेळिल्ल्यो कितल्यो दिल्या पूण त्या लोकां पर्यंत तें पावना कित्याक मिता तियात्रीस तेगेल्यो विद्यानिकेतनात 2 मुदयो गेल्ल्यो ते कोदेलाचे दोनीला गेले जॉनीसला तियात्रात तेच फाटल्यान आमकां तियात्र आशिल्लो हांव ग्रीन रुमा भितर सरता आसता एक लांकडा कोदेल आसता ते कोदेलाचे 2 मुदयो हांवें बेग बीन ब्रायनाक व्हरून दिल्यार बाबा म्हणलें कोणाक 2 मुदी उरल्या ब्रायन कळ्ळो तियात्र कोणाक जाल्लो आमगेलो जॉन्डिसला फोन मारलो जॉन्डिसला कोणाक तरी 2 मुदी उरल्या म्हणून मेळ्ळ्या तेणें सांगलो म्हाका मेळ्ळें बी म्हणून तेणे काडल्यार दिसता टेंपो थांबयलो वाटेर ते भायर सरले न्हू त्या बुबुसाक ते आनी तेणे विचारलें आसता अरे कोणाक मुदी उरल्या खंय तेन्ना मितान सांगलें आसता आपली उरल्या मागीर पिटर ते फेळा
तो बेगीन गाडी थापलो वाटे जेवण येयलो त्यो मुदी घेतलो गेलो. सो आमी लोकांक केन्ना बांगडा वस्तू बसो कितें मेळ्ळा आमी दिलां. पूण ह्या फिल्डान म्हाजी जायते चोरी घेतल्या कोण कितें घेतला पूण कित्याक म्हाका म्हाका बंद करपाक. पूण हांव आयज पासून देव जाण आसता. थंय आमची म्हज्या आईन सदां शिकयलेलें काडी काडल्यार बडी वयता. काडी म्हळ्यार कितें फस्का काडी धाकटी बडी म्हणटी कितें व्हडली. सो तूं कोणाली काडी काडली तुजी बडी वयतली. तुका दिसतलें आपण आतां ती काडी काडटा हांव हॅप्पी पूण केन्ना कोणाची काडप ना आनी कोणाली कितें हावप ना. तूं कितें शिकला एक घडणेचेर म्हणजे तुज्या लायफान एक घडणी घडली आनी तातूंतल्यान कितें शिकलो? हांव म्हाका मुगे जिवितांत जायती घडणी घडले आनी हांव जायत शिकलां तुगे बाब. पूण म्हाका एक व्हडली घडणी घडलेली ती जाणा एक पाडें हांव बरोबर ना जालो बरो दुयेंत जालो सारको आसता म्हणजे तुगलो तियात्र चलता आसतना पांय तियात्र चलता पेसो अशें करून उबो कोताले म्हाका हांव पडलो. मलेरिया जोर जालो म्हाका दोतोरान तुका बेड रेस्ट आनी तुगे शो बॉम्बे आहलो. सो हांव जाणा हो शो आनी कोणा करपाक बरो मुश्कील म्हणटो तो सारको बेजो पांय तियात्र हय तुगे तियात्र उबराव जायना उबरावन म्हाका स्टेजी दोल्यार पुरो आहलो मुगे पोट दाखयतालो येतालो उठतालो इतू सिरियस म्हणजे म्हाका बॉम्बे गेलो तरी पूण ना म्हणटा ते टेम्पोन जास्त टेम्पो तितून ओंकीत गेलो तियात्र केले बॉम्बे मागीर दोबितालो इंजेक्शनाचें हांव निवडलो डॉक्टरान केलें मागीर तेजें हांव निवडलो. पूण म्हाका तेदोण कळ्ळें एक तर एक्टर तो तियात्रान ना जाल्यार ते डायरेक्टराक कितू टेन्शन जाता तें. पूण आयज आमी त्या भुरग्यांक कोणी न्याय हांवें जायत्या भुरग्यांक न्याय हाडले जेनेट आदी कोणें हाडा ते भुरगे न्याय येयले पडे ते आयज तुका सांज देखून सांगपाक हाल पावना ना. आतां भुरग्यांक सजमना. आतां भुरग्यांक हे आर्टीचो कलेचो व्हॅल्यूच खबर ना. कितें बाबा त्या डायरेक्टराक कितें फेस करचें पडटा कितलीं जाणां लागून कितले हालता एकल्या लागून ना. हांव पावना डायरेक्ट सांगता तूं कोणाक पळयना जाल्यार कितें करची गेली. आतां देवान म्हटलें आयज हांव तुमच्या फुड्यान आयलो तुमकां एक मागा कितें जाय तें कितें मागतली कितें मागतलो? हांव मागतलो आमी दोगांय सदांच एकवटान राव आनी एकवटान मरो. तूं? हांव मागतलें म्हाका तेणें मागलें तें जालेंच पूण मागीर स्पेशल देवाक मागपाचें म्हाज्या आवय बापाचे भायर जी तेजी माशेन माय माशेन तेजी म्हाजे आसा आमी तेका माशेन म्हणटात सगळीं भुरगीं सुद्दां तेका माशेन म्हणटात. तेणें म्हाज्या भुरग्याचो सांबाळ केला मागीर बेंजरार तेणें सांबाळ्ळा. हांव तियात्र केलें तेजी विश्वास दवरून म्हज्या आई कडल्यान कितें बेंजर 3 वर्सांचो जावचे पयलीं 3rd बर्थडे पयलीं आई म्हाजी देवा कडेन गेली. सो ह्या माशेनान आयज पासून म्हाज्या घरान आसा घर सांबाळटा म्हज्या भुरग्यां सांबाळा आनी ती आयज पासून जाणटी म्हणनासतना घरां हांव तियात्राक गेलो जाल्यार सगळें करता. म्हाका फुडल्या जल्मा म्हाजी घोवामाय म्हणून ती दिवची. पिडर बाब तुमकां थेंब्यागेर म्हणटा थेंब्यागेर कित्याक? आदी आतां म्हजो पांयचो पांय थेंब्यागेर कित्याक घोग्यागेर कित्याक न्हू? कित्याक तें म्हणटा तें दुसरें हे तेंब पडतो तें म्हणून आनी आदले तेंपा एक तेंबी आसताले हॉकी स्टीक जाण तूं हय हॉकी स्टिके भाशेन झाडां तेंबी मुगोताली तेंबी केलकी एशकोन हॉकी स्टीक सारकी हय केलकी हय ती काण एशकोन घेवन खेळप ते म्हणजे हॉकी स्टीक ना पूण ते तेंबी म्हणटाले ओके आनी शापागे तेंगे तेंपा ते घेवन खेळप कार्पेंटर आनी आमकां दिसलें कितें तो थेंबो तो तें तेंबे तेंबो मागीर तेदोन तो ते तेंब्यान खेळटाले तेदोन तें नांव पडलें तें तेंबे म्हणून. ताणें खूब खेळ केल्यात न्हू? हय थोडे तो तितून खेळांत तो खेळांक बरो फामाद. हय आज चड बातागडो शालीबाय आमगेर आसतालो गोबायल म्हणटाले म्हणजे पांयान तेका बातागडो शालीबाय कोलोय बँडीस ते सगळे मुगे पांयचे बाराबरचे. आतां तुमी दोगांयनी काजार जावन एक सेग्रेद एकामेकाक केन्ना सांगूंक ना खंयचो? सांगला सगळें सांगल्या केन्ना आनी आसा जाल्यार सांगूं नाका तो मागीर सेग्रेद ना हांव लिपोवन दोन पूण सेग्रेद दोन मरो जायना. आपली माय कशी आपल्या कडेन पाय कसो माशेन कशें वागल्या आख्खी भयणी आपल्या कशी आपूण तेंचे केंस सुकयतालो आपूण रोगड्यार आळ्यार वाडटालो ल्हान आसतना म्हजी भयणाक हें करी मागीर तांकां मॅगी हेंकां तांकां जिवाना आपूण काजरां घेवन येतालो आपूण जिवानान आपूण ताका काजरां नासतालीं मागीर मॅगी तेची केंसां भयणी घालतालो मॅगी आनी हांव बरोबर अशें म्हळ्यार मॅगी म्हाका दिसता म्हाज्या 1 वर्सा व्हडलें
हांव धाकटें हें करता म्हळ्यार बरोबरी कशी जाली पूण तो केन्ना सांगता म्हणजे आमी अशें करी तशें करी सो सगळें सांगलां सगळें इवन माये म्हाजें. आतां तुमकां तियात्राच्या लायफान काजारी लायफान धादोसपण मेवला वो आजुनूय सोदतात तुमी? ना आमकां भुरगे देवान सगळें दिलां. हें व्हडलें जादोसपण आमकां. व्हडलें तियात्र केलो खंयच आनी सिरीज करिनासतना बंगलो कसलोय जावं तो बंगल्यार रावता वर्साक. बरो व्हडलो बंगलो हांवें पळयला कसलो म्हणजे बरो व्हडलो. एनिवे म्हाकाय बरें दिसलें तर तुमच्या बंगल्याक बाबा वय आमचे तियात्रिस्ट बरे पावले. सो तियात्राचेर हार्डवर्क करून की भुरगे दिले एक बरें ब्रायन आसा तो म्हाका तो सारको सोडून घालता मातसो तेका राग येयलो फुरफूर जाता पूण मागीर सारको बरो. आनी म्हाजो बँजर आनी कितें जाय जिको भुरग्यांचे सूख आनी आतां तियात्रा लायनीन देखून हांव केन्ना बरोयत जाय तूं तेंगे एडवायस चड जाय म्हाका ते चड कोताय. आतां ब्रायन आमी कितें आख्खे सगळे ते तुमच्या सिक्वेन्स आहाय ते हाड म्हूण रेडी आसा हांव बरोय स्टार्ट कर. मागीर बँजर कितें कोता बँजर तूं रेडी आहा पापा हें म्युजीक नाका म्युजीक हाड तो मास्टर न्हू म्युजीक हाड तो हें कोत न्हू म्युजीक बी आतां तो तें हितून. सो म्हाका त्रास कोण पयली भाशेन तुका एक्चुअली तुका म्हणल्यार तुका सपोर्ट आसा तीग जाणांचो बायलेचो आनी भुरग्यांचो. लंडन गेली हांव आनी तो दोगांय सकयल आसता पूण म्हजें हांव वन मॅन आमी जाता. आतां हांव मेकअप हांव ग्रीन रुमा मागीर चेडवां आसता हांव मागीर आसता मेकअप करता म्हाका कांय खबर आसना स्टेजीर कितें करपाक जाय कितें कांय खबर आसना तें कोताय. म्हाका सपोर्ट म्हणटा प्रॅक्टिसार रांदपाचो एक्टरा जेवणाचो तें सगळें हांव करता. अदरवायज म्हाका कांय टेन्शन ना इवन एका बरोवपाचें कात्र काडपाचें कार काडपाचें आनी हें सांगलें कितें बाकी सगळे भुरगे खान मारता काय खबर आसना स्टेजीचेर खंय कितें दवरूं जाय अशें काडूं जाय कितें करलें ब्रायन सारको घामाक घुमी जाता. ब्रायनाक हांवें नोट केला दुसऱ्याच्या तियात्रान पासून तसोच कित्याक रोसफोन्साचो शंभरावो तियात्र आसलो तितून हांव हाडलो ब्रायन हांवें नोट केला स्टेजीर पासून हांगा थिंगा धांवपाक कोणाचोय तियात्र आनी इट इज गुड हांवूय तसोच कोणाच्याय तियात्रान आसूं हांव आजून काम करता. आतां तुमचो मोग आतां मोग म्हणजे कितें तुजे बाबतींत? मोग म्हणटा तो एकामेकाची आपुरबाय बरे भशेन सजमोन घेवन आतां राग येयलो जाल्यार आतां मागीर फुसलो झगडी जालो जाल्यार नाजाल्यार ते घेवन रावन जिद्द करून मागीर ते फुडें वचप हेका कळना झगडी कोणाकय जायना एकामेकाचें तापोना कोण. तुजें कितें? आमी रोखडेच मोगे अशें मोग म्हणटा हँग मारली किस गेलो असो मोग वेस न्हू तो. मोग म्हणटा तूं जाण जावपा जाय जरी तर तुगे बायल केन्ना कितें जिवा देखून बरी ना जाल्यार तो कितें आनी कितें जिवा बरी ना तेच जायना. मोगान तेजी खबर घेवपा जाय तूं आयज चला बिरान ना दोतोराक या अशें करून बायले खबर घेवपा जाय गांवांत आनी बायलेन घोवा खबर घेवपा जाय दोगांयनी एकामेका खबर घेवन एकामेका सजमोन घेवपा जाय. कितलीं वर्सां जालीं. आतां तुमी खूब तियात्र केले मनशाक जायतीं स्वप्नां आसतात तुमचें एक स्वप्न कितें उरलां? स्वप्न उरलां तर भुरग्यांक आजार जावन तेंगे बरेपण पळोवपाचें आनी कांय ना पावतो मागीर जालें स्वप्न आनी स्वपन ना. पूण मुगे एक स्वपन आजून आहा हय तें हांव केन्ना सोडपाना तें लास्ट बेडाचें देखून आसलें जाल्यार तें म्हाका पूर्ण आतां जायत्यो सवलती आसा आतां फिल्म जाय जाल्यार जयविनाक सांग बरें तेजे जॉयवीन हांव सांगता जॉयवीन कोण आमगेलें जॉयवीन हार्टी लागला आमच्या आयकुप्यांक सांगुया तुमकां फिल्मां पळोवपाक जाय तियात्र पळोवपाक जाय जाल्यार सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर पळोवन घेयात. सोय घर भितर तुमकां पळोवपाक मेळटा. आनी खास करून जे भायर आसात तांकां एक बरी संदी तियात्र पळोवपाक कोंकणी फिल्मां पळोवपाक. सारकें कितें जितलो लोक पळयतलो तेन्ना तेकाय तरी आपल्याक कितलें मोट्ट तें तेका येवपा जाय न्हू जयविनाक. आतां आमी एक आमचो एक तियात्र तो घेता तो हें घालता जाल्यार आमकांय तो कितें दिता एक्टर सगळे डायरेक्टराक तुजी कोणी घेतलो पूण लोकांनी ते अशें पळयत जाल्यार ते वाडटले आनी चडटले. आतां तुमचो एक निमणो संदेश आमच्या पालकाच्या जोडयांक कितें दिते? जोडी एकठांय जाली जाता ते दिसून तेशींच रावंक जाय. तुमी कित्याक एकामेका जोडेन भोंवतलीं जोडेन रावतलीं म्हण एकामेका पळयताय थोडीं आनी मागीर ती हालताय तेच जायना. कित्याक चोय आमकां देखून रोशना लागून पिटर रावता अशें ना तुगे देखून तियात्रां रोशना लागून पिटर रावना तुवें
पिटरूय एक एक्टर म्हण हय म्हाकाय वयला सो आणि तो म्हणला ताणे कितले पाटी म्हणाले स्वतः उलयला तूं पिटर तू रोशनाचे ना ना. रोशन तू बरो कॅरेक्टर एक्टर इवन हंबर्ट हय. सद्दां सदांच. तुका रिस्पेक्ट दितालो सारकें म्हणून दोगांय तर एकठांय जावन जो सद्दां जोडीन कितें आवरोंक जायना तुका घेवन कितें वचपा जाय भायर वचपा जायना जोडयेन न्हू जावपा जाय कित्याक चोय फाटीं आमगे जॉयबिनाक एक हें जालें चोय सुपर हिट OTT OTT फंक्शन जालें तितून तेणें म्हाका स्टोरी बरो बरोवपी म्हूण म्हाका हें दिलो बेस्ट स्टोरी बेस्ट स्टोरी म्हूण त्या स्टोरी येता जाल्यार हांव एकलो वयतालो न्हू म्हाका एकल्या दिल म्हणून हांव गेलो ना आमी दोगांय गेले आनी सांगता आसतना जॉयबिनान सांगला चोय तूं एकलो ना तुमी दोगांय पिटर रोशन वसाय त्या पिटर एकलो ना सो आमी तिंगा देखून जोडयेन गेले सो हांव मागोता जोडी पळय आमी आहाय तशें कोण जोडयेन रावाय जोडयेन खूंय कोणो येव तुका ऑफर येवं जोडयेन वसाय जोड तेदो कोणाकाय जोडयेन वसाय तर कितें उरलां सांगूंक सोदतालें म्हळ्यार जायते न्हू जेन्ना चेडूं भायर मनीस जावं कोणूय जावं तुका म्हाका सुद्दां हांव यंग आसतना जाण्यांनी जोडी फोडपाक ट्राय केली तूं इतली बरी दिसता न्हू तूं हें कितें तें कितें तशें दुसऱ्याला आयकोन रावलें न्हू जाल्यार दुसऱ्याने तूं केन्ना संवसार करूंक ना तुका कोणी दोन वर करता ते 2 दिसाचे पूण गोबायलाचें रिलेशन सोयरीगत म्हण ती एकमेकाची सासणाची फाल्यां हांव बेड्यार पडलें जाल्यार फाल्यां म्हाका कितें जालें जाल्यार आपली बायल म्हणून तोच म्हाजो कास्तीक काडटलो वो त्या कितें जालें हांव काडटलें आनी तो सांगात तेन्ना एकमेकाचो सदांच पूण 2 दीस तूं कोण बरो करता आनी 2 दीस तुका उलयता 2 उतरां सांगता तो मनीस तुजो सदां मोग करचो ना बरें पिटर रोशन पालकाची जोडी अशीच तुमची जोड तिगोन उरो आनीक फामाद आसात तुमी हाच्या फामाद जावन देवान तुमकां बरी भलायकी आनी सावधीन दवरूं थँक्यू जगय बाब तुकाय तुवें बोला कित्याक तूं अशें करून आतां बरो आसन खेळोन आमगे घेयला तर तुमचे सिरियस जावन दिसलोलें ना काबार आनी उलयली सदां वो प्रोग्रामूच तसो डायरेक्ट दिल से हांव कितें आनी दुसरें हांव जॉयबिनाकूय बरें भलायकी मागता कित्याक तेणें असले प्रोग्राम करपाक आनी दुसऱ्या नोरेन आमगे सगळे काळजांतली भावना पावपाक एक देवान एक भलायकी दिवन बरें गिन्यान दिलां तेजें आनी दबरादान आतां न्हू म्हजे लागीं जायते जाण विचारता जगप तूं हो प्रोग्राम करता याद करता कसो टायम मेळटा तुका हांव सदांच सांगतालो हांव रेडियार पासून आसतना सकाळच्या 5 वयतालो केन्ना 4 आमी घरा सो हांव सदांच सांगतालो दिसाक लोकां लागीं 24 वरां आसा म्हजे लागीं 25 वरां सो तुका कितें तुका आवड आहा जाल्यार तुमकां टायमाचें बंधन आसना पिटर आनी रोशन आयज आमी स्टुडियोन मेवली पूण म्हाका दिसता आमी आतां पडद्यार मेवतली फिल्मां कशी जॉयबिनाचें फिल्म येवचें आसा दाडा त्या फिल्मान तुमी आसा म्हणून आयकलां आनी दाडा हांव आसा आतां तुमी घोडी म्हजी भुरगीं जाय एनिवे आमची एक ल्हानशी भेट फ्रॉम जॉयबिन प्रोडक्शन डायरेक्ट दिल से तुमकां थँक्यू जॉयबीन हांव काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा तुमकां हो प्रोग्राम पळयतल्या त्याच भाशेन म्हजो चड मोगाचो इश्ट जेकब बाबाक आनी आमचो बरो देखणार सदांच आमच्या फाटल्यान आसा बाब जॉयबिनाका आयज पासून जॉयबिन आमकां केन्नाच वायट करूंक ना वायट म्हणूंक ना आमी सांगात नासता फकाणां करून आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं पिटर रोशनाची जोडी भुरगे आमी जी कितें आसा ती लोकांक तुमकां लागून आसा सदांच आमकां असो मोग दियात आनी सदांच अशीच तुमच्या मोगार काला तुमच्या आसऱ्या काला आमी आनी दियात तुम्ही पळयलो डायरेक्ट दिल से ऑन चॅनल 8 विथ प्रिन्स जेकब प्रोड्यूस बाय जॉयबिन मेळया फुडल्या आयताराक विथ न्यू एपिसोड देव बरें करूं Viva Goa, viva Beatriz. Hey!